बापाचेय पुताचेय आनी पवीत अत्म्याचे नावे आमेन. बोमोगच्या इश्टानो, आमी कर्मेलीत याजक बाळूक जेजूचे पुणशीत बिकर्णकटे मंगळूर हांगस रसचे तुमकां समेस्तां जेजूचे नावे या दिसाचे प्रणाम पाठोवन कार्मेल प्रेरण या कार्या मुखांतर आईच्या दिसाच्या देवाच्या उतराच्या नियाळाक तुमचो सांगात आशेता. भाग्यवंत हप्त्यांत आमी आसा आनी आज बुधवार. सांजुव सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वर्ता अध्याय 20 आनी 6 वळी 14-25 पर्यंत. उपरांत 12 एकलो जुदास इस्कारियोत नावासो प्रधान याजक सरशीं गेलो आनी म्हणालो, हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात. ताणी ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली आनी त्या दिसा तावन ताका धर्न दिवंक एक बरो संद्राप तो सोदतालो. फुग नातिल्ल्या उंड्याचे पुरबेच्या पयल्या दिसा शिस जेजू सरशीं येवन म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचे जेवण तयार करी जाय म्हूण तुजी कुशी. जेजून तांकां सांगलें, शेरा भितर फाल्यांया मनशा सरशीं वसा आनी ताका सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हजो वेळ लागीं पावला, हांव म्हज्या शिसा सांगाता तुज्या घरा पास्काची परवण करता. जेजून सांगलेल्या प्रमाणे शीस गेले आनी पास्काचे जेवण तांणी तयार केले. सांज जातच आपल्या 12 शिसा सांगाता जेजू जेवणार बसलो. जेवणार आसतना तो म्हणालो, सदच हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदलो एकलो म्हाका गतान पराधीन करतलो. शीस आकांतले आनी एकेकलोच हांव वेतो सुम्या अशी विचारी लागले. ताणें ताका जाप दिवन म्हळें, जाणें म्हजे सांगाता पलंगणांत हात घाला तो म्हाका पराधीन करतलो. मनशापूत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें खरें, पूण ज्या कोणा मुखांतर मनशापूत पराधीन जाता ताका हाय खाटा. जल्मकच नातुल्लो जाल्यार त्या मनशाक कितलें बरें आसतें. तितल्यार घातान पराधीन करूंक वेतेल्या जुदासान म्हळें, हांव तो मेस्त्री. जेजून जाप दिली, तुमचो तें सांगताय. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवनी भणीनो, आईच्या बुधवाराक गुटमोळासो बुधवार म्हणतात. गुटमोळासो बुधवार कित्या गुटमोळ? हांगसर जुदास प्रधान याजक सांगता मेळोवन जेजूक धर्न दिवचे विशीं गुटमोळ करता. भोवनी भणीनो, आयसो वांजेल तुमी आयकलो आनी ह्या वांजेला मुखांतर स्पश्ट जाता की जेजूक जुदास कितें करूंक वेता म्हूण स्पश्ट कळीत आसलें. थोड्यांक घुटमोळ म्हळ्यार कितें म्हूण कळीत आसचें ना. घुटमोळ म्हळ्यार स्पाय म्हणटात, स्पाय वेडनेसडे म्हणटात आयच्या
बुधवारा कळलेंगी घुटमळू बुधवार म्हळ्यार स्पाय वेडनसडे असो. आतां आयच्या वांजेल वाचतना तुमकां समजलां आसतलें जुदास कितें करूंक वेता म्हणून जेजूक एग्जॅक्टली कळीत आसलें. त्या देखून गेत्सेमोनी मळ्यांत जुदास आयिल्ले वेळार जेजू कितें म्हणटा, जे कितें तूं करूंक वेताय तें बेगिन्स कर, वॉट यू आर गोईंग टू डू डू क्विकली. आनी ह्या जुदासा विशयन मुगाळ भोवन निबडिनो पोरन्या तेस्तामेंतांतल्या दाविदान तेदळूच किर्तनान गायिल्लें. कितें म्हणलें ताणें, 40:1 किर्तनान ताणें म्हणलें आसा, द फ्रेंड हू हॅड माय ट्रस्ट, हू शेड माय टेबल हॅज कॉन्ड मी. पळय आज जेजू आनी जुदास सांगाता जेवतात आनी तेंच दाविदान म्हणलें कितें, हू शेड माय टेबल हॅज कॉन्ड मी, जे कोण म्हजे सांगाता जेवणांत वांटो घेतला ताणें म्हाका नेगार केलो. आमी आमच्या सलत्या भाशेन म्हणटा न्हय, जेवून शिताच्या बशयेक फातर घालो म्हूण, शिताच्या बशयेक फातर घालचें म्हळ्यार तें. तर आतां मगर भोवन न्ही बणिनो जुदास एक रोबोट गी. रोबोट म्हळ्यार कितें, रोबोट म्हळ्यार मनशा बरीच, ताका कितें कामांड तुमी दितात तशें करतात तो. तो मनीस न्ही, मनशा बरीच रोबोट, रोबोट न्ही रोबोट. आनी ताका कितें कामांड दिलां तशें तो करता आनी ताच्या कितें दुसरें करना. तर जुदास कितें करूंक वेता म्हणून जेजू कळीत आसलें जाल्यार जुदास एक रोबोट गी. ताणें तशें करीचें म्हणून पयलींच सांगून दिल्लें की, तशें करिनासतना रावूंक ताका स्वतंत्र नातिल्लें गी. भोवन न्ही बणिनो, हें सवाल तुमकां हाच्या पयलें दोसलां गी ना कळीत ना म्हाका, पूण आज दोसलें जाल्यार वा हांवें आतां तुमकां तुक लायलें जाल्यार हें सवाल विचारचें मुखांत्र कशी जाप दिवची पळोवया. आतां एक सत आमी वळखून घेजे, देव सर्व जाणार, त्या देखून ताका इंग्लिशान म्हणटात ओमनिशियंट, सर्वज्ञानी वा सर्वज्ञ, सर्व ज्ञान असो सर्वज्ञ वा सर्वज्ञानी, इंग्लिशान ओमनिशियंट, ओमनिशियंट. ओमनी म्हळ्यार सकड, शियंट म्हळ्यार सायन्स म्हळ्यार नॉलेज, ज्ञान, त्या देखून सर्व ज्ञान असो देव. आनी ताच्या त्या जाणवयेंत आमी सलवासांव जोडिचें जाल्यार कितें जाय, कशें सलवासांव जोडिचें हें ताका कळीत आसलें. आनी सलवासांवाची चरित्र्या कशें घडतली, कशें मुखार वयतली म्हूण ताका कळीत आसलें, कित्याक तो सर्वज्ञानी. आनी ही ताका जाणवाय आसल्यान जुदास कितें करतलो म्हणी ताका कळीत आसलें. पळया जुदास कितें करतलो म्हणी ताका कळीत आसलें. पूण आतां इम्पॉर्टंट, पूण जुदासाक तशें करिनाका म्हूण ताका फोर्स करूंक जायनातलें. तशें करिनाका रे जुदास म्हणून जुदासाक रुमा भितर घालून बीग घालूंक जेजूक जावनातलें वा देवाक जायनातलें, आजी जावचें ना. ते धळा जावना मात्र न्ही, आजी जावचें ना आनी मुखारय जावचें ना. तें जुदासाक सोडुल्लें, म्हाका आनी तुका सोडुल्लें. पळया जेजू कितें म्हणलो आईच्या वाचपांत, तुमचे मदलो एकलो म्हाका गतान पराधीन करतलो. ते दळा शिस आकांतले आनी म्हणाले, कोण तो, हांव गी तूं गी हांव गी तूं गी. ताणें तांकां जाप दिली, जाणें म्हजे सांगाता पलंगणांत हात घाला तो म्हाका पराधीन करतलो.
जो कोण म्हजे सांगता जेवला तो म्हाका परत येन करतलो. जुदास मात्रगी जेवल्लो? जुदासाक मात्रगी जेजून उंडो दिल्लो? ना, सगळ्यांनी जेवण केलां, सगळ्यांक जेजून उंडो दिला. तशें म्हणटाना हेरां शिसाई थंय आसले. हेर शिसी ताका नेगार करूंक सोदतले. म्हणटाना मुगाळ भोवन निबडिनो, न्हय मात्र जुदास, जुदासाक आज केंचे मेणचे नाका आमी. हांवी तुयी सगळ्यांय जेजूक तिरस्कार करूंक सोदता. आनी आमी तशें तिरस्कार करूंक जेजूक नेगारूंक जेजूक विकूंक जेजूक जेरबंद मारूंक तयार आसा जाल्यार वा प्लॅन करता जाल्यार वा मुखार वेता जाल्यार देव आमकां आडावचो ना. ताका कळीत आसा वय, जुदास ताका विकतलो म्हणी कळीत आसले वय, पेद्रो ताका नेगार करतलो म्हणी ताका कळीत आसले वय. पूण तांकां तशें करिनाका म्हणून ताणें बागला भितर घालन बीक घालो ना. घालना, आनी की घालचो ना, आनी आमकांय घालना. कित्याक म्हाका भोवन न्ही भयणीनो, ताका कळीत आसलें जाल्यार तशें करना खरें जुदासा म्हूण सांगीत आसलें न्ही. देवान आमकां एक वर्तें देणें दिलां. कसलें देणें तें? आमचें स्वतंत्र. आमचे स्वतंत्र, इंग्लिशान ताका फ्री वील म्हणटात. स्वतंत्र म्हळ्यार हांवें कितें करूंक जाय तें करचें, आनी हांव देवाचें योजन स्विकार करतां वा जेजूच्या वाटेन चलोवंक प्रयत्न करतां वा जेजूच्या विरोध चलतां, जेजूक विकतां, जेजूक नेगार करतां, जेजो तिरस्कार करता. तें म्हाका सोडुल्लें, म्हाका सोडुल्लें. देवू केदीकच अशें कर रे तशें कर गो म्हणून फोट्स करिना. तुमकां कळीत आसतलें उडास असो आसतलो करिस्माच्या दुसऱ्याच दिसा, म्हणजे सिंधीच्या बुधवाराच्या ब्रेस्तारा दिसा पयल्या वाचपांत देवान मोयजे मुखांत्र एक विनसोन दिल्ली इज्रायल पोरजेक. तुमचे मुखार हांव दवरतां बेसांव आनी शिरापो, मरण आनी जिवीत. तुमकां कितें जाय तें विनसोन करा. मरणच विंचा, जिवितच विंचा म्हूण हांव तुमचेर फोर्स घालना. म्हळ्यार दोन संगती दवरल्यात, तुमकां खंयचें जाय तें विंचा. तुमकां स्वतंत्र हांव दिता, तुमी विंचा. आनी उडास दवरा, तुमी केल्ल्या विंचोवनेक लागून तुम्ही फळ सोडतल्यात. न्यूटनचे तिसरे लॉ, एवरी एक्शन हॅज ए इक्वल रिएक्शन. ते देखून मुखार भोवन न्ही भयणीनो, जुदासान जेजूक विक्रीत करी जे आसले म्हणून देवाची खुशी न्ही आसली. उडास दवरा, जुदासान जेजूक विक्रीत करी जे 30 नाण्यांक विकजे म्हणून देवाची खुशी न्ही आसली. तिमोथीक बरयल्या पहिल्या पत्रांत सांत पौल म्हणटा, गॉड विल्स एवरी वन टू बी सेव्ड एन्ड टू कम टू नॉलेज ऑफ द ट्रूथ. हर एकल्यान बचाव जायचे आनी सत आपणायचे, सत जोडिचे म्हणून देव खुशी व्हरता. आनी खंडीत जावनी जुदासान आपणाची सूख वळखून घेयचे, जुदासान पाटी येयचे, आपणें केल्ल्या पातका खातीर जुदासान बोक्साणें मागचें म्हुणू जेजू आशिल्लो. जेजू आशिल्लो आनी जायते अवकाश जेजून जुदासाक दिल्ले, जुदासाक दिल्ले. पूण ह्या खंयच्याचेय गण्णें करिनासतना जुदास काळोखांत रिगलो. पवित्र पुस्तक म्हणटा तो भायर गेल्लोच काळोख जाल्लो, काळोक जाल्लो. जुदासान आपणाचें काळीज बोक्सान्याक बंद केल्लें. आनी आमकां कळीत आसा उपरांत तो गळपास करून मेलो. भोवन निबडिनो, ह्या एका घडीतात आमी कितें शिकचें? पयल्यान पयलें देव सर्व जाणार,
आमकां ताणें फूल फ्रिडम दिलां जाल्यार, आमकां स्वतंत्र दिलां जाल्यार आमकां कितें घडतलें? तें सक्कड देवाक कळीत आसा, देवाक कळीत आसा, देवाक कळीत नातलें कितेंच ना. दुसरें, आमी सूख केली जाल्यार, जुदासा भशेन आमी सूख केली जाल्यार थंयसर ती सूख तिदवूंक एक अवकाश आसा. पळय पेन्सील पळयला तुमी, पेन्सील पेन्सिलाच्या एका तुदयेर बरोवंक जाता जाल्यार आनी एका तुदयेर कितें आसा? रब्बर आसा, वा आमी इरेजर म्हणटा आमी. त्या देखून पेन्सिलान बरयल्ली कांय सूख जाली जाल्यार तें तिदवूंक, तें करेक्ट करूंक, तें माजवंक अवकाश आसा. तशेंच जेजू संगी आमी कांय तरी सूख केली, ताचे तोन पयस गेले, हांव ताका विकृत केलो, ताका नेगारलो, ताका मारलो, ताका कुरसायलो जाल्यार ती सूख तिदवूंक एक अवकाश आसा, एक अवकाश आसा. जुदासागी तो अवकाश आसुल्लो, जुदासागी जेजून जायते पोटी सांगिल्ले, पूण जुदास पात्रा वयर उदक वतलेले बरी कांय प्रयोजन ना. भोवन आनी भयणीनो, सूख मागोवन जेजू सरशीं गेल्ल्या वेळार थंयसर बोक्सणें आसा, थंयसर नवें जिवीत आसा. तो आमची पातकां लेख करना, बगाळ आमी कितल्या मपान ताका उक्ती आसा हांव तें जेजू पळयता. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमकां सुमेस्तान फाटल्या 40 दिसांचो एक अवकाश इगर्ज मातेन दिल्लो, आनी की वेळ उतरोंक ना. इट्स नेवर टू लेट, माय डियर फ्रेंड, इट्स नेवर टू लेट. आमची पातकां आमी रोडोंक नाव जाल्यार, देवा विरोध आमी आनीकय आसा जाल्यार, भावा आनी भयणी, भाग्यवंत हप्त्याच्या भोव पवित्र दिसाक आमी पांय तेंकता. आमची पातकां आमी रडया, सुटावे कुमसार जाऊया, आनी जेजू थंय लागीं येवया, लागीं येवया. इगर्ज मातेचो कायदो आसा, पासकां फेस्ताच्या पयलें कुमसार जावं, कुमसार जावंक आसा म्हणच्या कायद्या खातीर न्हय मुगाळ भोवन आनी भयणो, बगार देवाच्या मोगा खातीर, देवाच्या मोगा विरोध आमी गेल्ल्या खातीर. आमची पातकां आमी वळखून घेवया, आमची सुखी आमी तिदवूया, आनी नवें जिवीत आमी जेवया. जुदासा बरी देदेस्पूर जावन आमच्या अत्मीक जिवितांत गळपास घेवचो नाका. जेजून आमकां गळपास घेवच्याक आपयल्ले न्हय, तो आयला जिवीत दिवंक, आनी कसलें जिवीत? बरोवन वमतोंच्या मापाचें जिवीत दिवंक आयला. तर तें जिवीत जिवच्याक भोवन आनी भयणीनो वेळ आनीकय उतरोंक ना. आज बुधवार आमची पातकां वळखून घेवया, कुमसरचो सक्रमेन जोडया, नितळ जावया, आनी नव्या जिविताक ताचे सांगता आमी उठया. तुमी रेडी आसात मू? भोवन आनी भयणीनो, आज आमी मागता आसतना डेक्सी म्हणच्या एका तरणाट्या पासून तो विशेश रितीन मागया. तरणाटो काजर जावन एका विशेश पिडेंत कश्ट ते आसा. कितें म्हळ्यार, ताच्या आनकिटेंत बुराक पडून जेवण भायर येते आसा. तिसरे पावटी ऑपरेशनाक तो गेला, त्या देखून पयशांची दुबळीकाय आसा. हे आमच्या भावा पासत आमी मागया. तिसरे ऑपरेशन देव तो कापडून दी, बरी भलायकी पाटीन दिवन दी म्हणून. सांगतच आमी फाटल्या दिसांनी निकिता म्हणच्या त्या चलये पासत मागोन आसा, भलायकी तितली सुदरूंक ना, मागण्याची जायती गरज आसा,
देवान आजापुत्सो करीचे म्हणो आसा ह्या भुरग्या पासत आमी मागया. आज एकली आवय सुमार फोन करन अर्दे घंटे बरो रोडोंक लागली आपणाच्या भुरग्यांची काणी सांगून. पोरगांवान वावर करता आपणाच्या भुरग्यांनी बरें जायजे, तांकां बरें दिजे, आपणाक नातिल्ले शिकाप, आपणे एन्जॉय करिनातल्यो संगती तांकां मेळचे म्हणून जायते कश्ट काडन वावंट काडन ती पोरगांवान वावर करता. पूण भुरग्यांनी तिने आशिल्ले तिका भुरग्यांक तावन मेळोंक ना. मस्तू बेजारायेन अर्दो घंटो रडोवन उलोवंक लागली. असल्या आवय जायत्यो आसात, असल्या आवये खातीर बापाये खातीर तांच्या भुरग्यां पासून आमी मागया. काम नासतना बेकार आसच्या आमच्या युवकां पासोतो, कुटुंबांत समाधान मेळचे पासोतो, घोव बायलां मदो संबंद रुता जावचे पासोतो, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे रास आमकां येव, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या भुक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणलेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवाळ. आमेन. आशिर्वाद मागून घेया. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगचनो, कालच्या दिसा 40 वरांचे निरंतर आराधन सुरू जाल्ले, आजय ते मुंदर येता. आज राती 9 वरां सुरू आसतले, 8 वरार मिसाचे बलिदान सुरवाता आनी 9 वरार ते सोंपता. ते देखून तुमकां पावट आसा जाल्यार 1 घंटो एटलिस्ट, अर्दो घंटो 1 घंटो जेजू संगे येवन करसिया. आज संजेर म्हणजे बुधवारा 9 वरार हे आराधन सोंपता. आनी तुम्ही कुमसार जावंक ना जाल्यार सगळो दीस हांगासर याजक कुमसाराक आसात हो अवकाश गळचिया. परवां बुधवारा ब्रेस्तारा शुक्रारा धांवन येनाकात, आज अवकाश आसा. ते देखून एक बरें सुटावें कुमसार जाया. ब्रेस्तारा दीस जेजूच्या निमाण्या जेवणाचो संभ्रम, त्या दीस याजकांचो दीस, कित्याक येवकरिस्त जेजून घडलेलो आनी तो येवकरिस्त सदां भेटोवचे खातीर याजकांचो बेस जेजून घडलेलो जावन आसा. आनी ह्या संदर्भार याजका पासून तो मागोंक आमी तुमकां उलो दिता. तुमचो आदार, तुमचो पाठिंबो आमकां आमच्या मिसावान सदांच गरज आसा आनी तो आसा. तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच फाटल्या दिसांनी आमी तुमच्या कुटुंबांत याजक ना जाल्यारय याजक जावंक गेल्ल्या ब्रदरांक सेमिनेरिस्तांक आदार दिवंक तुमकां मन आसा जाल्यार मुखार येया म्हण हांवें सांगिल्लें. सुमार 5 जाणां तांणी बरें मन दाखयलां, तांचे पासून तो आमी मागता. आनी तुमकांय मन आसा जाल्यार तुमी म्हाका संपर्क करी येता. आनी निमाण्या ब्रेस्तराची लितुर्जी बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकरणकटे मंगळूर हांगासर सांजेच्या 6 वरार सुरवाता. मिसाचें बलिदान, त्या उपरांत 12 वरां सोर सक्रमेंताचें आराधन आसतलें. वय इतलेंच आजीक उडास्तवरा हो नियाळ तुमकां हेरांक धाडूंक विसरनाकात. तशेंच हो ऑडियो कार्मेल प्रेरण म्हणच्या यूट्यूब चॅनलार मेळटा, कार्मेल प्रेरण. तशेंच कार्मेल किरण म्हणलें आनी एक यूट्यूब चॅनल आसा, थंयसर व्हिडियो विविध संगतीचेर शिकोवणे आसात आनी भाग्यवंत हप्त्याक संबंद जाल्लीं जायतीं सावलां जापी थंयसर आमी अपलोड केल्यात. तुमी वचून पळया युट्यूबाच्या कार्मेल किरण म्हणल्या चॅनलार. आनी हांव बाब स्टीवन पिरेरा, कार्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229 देव बरें करूं. पल्ल्या परत मेळया मोगासो.